नमस्कार गोंदक टीव्ही तुमकां सगळ्यांक आमकां सेवकार सगळ्यांक बरी सकाळ आवडटा आनी हांव दिप्ती काकोडकर आवाज गोंयचो बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं पळोवच्यो मुखेल खबरो. फोंडा नरकासूर प्रकरणी अटक केल्ल्या 8 जाणांचो मेर्शेच्या सत्र न्यायालयान सशर्त जामीन केलो मंजूर. 15,000च्या बॉन्डार सोडयले. पुलिसांक गरज पडटा तेन्ना पुलीस स्टेशनात चौकशे खातीर हाजीर रावपाचे दिले निर्देश. दिवचल वावटी कुडचिरे वाठारात सुण्यांक दुबावीत पद्दतीन येतात मरण. वाशिना तोपले उपरांत सुणी मेल्यात. लोकांनी केला दावो. लीज वाठारा भायर खासगी मालमत्तेत डंप केल्ले लोखंड खनिज सूचीबद्ध करपाक मंत्रिमंडळाची मान्यताय. गोमेकोच्या वेगवेगळ्या खात्यांत भरतले 7 नवी पदां. मंत्रिमंडळ बसकेत घेतलो निर्णय. मुख्यमंत्री सावंतांची माहिती. कळसा बंडुरा प्रकल्पाच्या संयुक्त पोवणे खातीर म्हादय हाऊस कमिटीन दिल्या न्यायालयात धाव घेवपाची सुचोवणी. नोव्हेंबर वा डिसेंबर म्हयन्यांत सरकार घेतलो. सर्वोच्च न्यायालया कडल्यान संयुक्त पोवणेची परवानगी. उदका स्रोत मंत्र्यांची माहिती. लोटले विजयमऱ्यान शिपयार्डात जाल्ल्या स्फोटात आनीक 2 कामगारांक उपचारा वेळार आयले मरण. स्फोटात जखमी जाल्ल्यान तांचेर जीएमसीत उपचार आशिल्ले सुरू. आणि कमी वीज वापरप्यांक मेळटली विजेचेर 20% सूट. विजेचो गैरवापर वा इस्पा भायर वीज वापरतल्यांक फारीक करचो पडटलो अतिरिक्त कर. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरांची माहिती. आता खबर विस्तारान. फोंडा नरकासूर प्रकरणी अटक केल्ल्या 8 जाणांचो मेर्शेच्या सत्र न्यायालयान सशर्त जामीन मंजूर केला. सुनावणे वेळार आदवोगादान दुबावितांच्या बाजून युक्तिवाद केल्ल्यान तांचो जामीन मंजूर जालो. दर एकल्या दुबाविताक 15,000चो बॉन्ड भरून जामीन दिला. तशेंच कांय अटी लेगीत घाल्यात. न्यायालयाची परवानगी घेतले बगर दुबावितांक देश सोडून वचपाक मेळना. गरज पडटा तेन्ना दुबावितांनी वाळपय पुलीस निरीक्षका कडेन आनी तपास अधिकाऱ्या कडेन चौकशे खातीर हाजीर रावचे अशे अटी घालून दुबावितांचो जामीन मंजूर केला अशी माहिती आदवोगाद विनायक पोरब हांणी दिली. आयज बेल एप्लिकेशन 8 जाणांची घातलेली ती फॉर आर्ग्युमेंट्स ऑफ learned PP Mr. Darshan Gaus appeared, argued on behalf of the state and then various grounds घेतले bail reject करपाक. He vehemently objected bail on the ground saying that offence is serious. There are chances that since the accused are from the same locality to that of the victim, there are chances of tampering of evidence and witnesses threaten करूंक शकता and it's a big mob and therefore entire village crowd is there, so there is threat to the life of the victim. Bhi ashe ह्या लाईनीन आर्ग्युमेंट करून he sought to get the bail rejected. He argued to get the bail rejected, the learned people. Okay. I countered his arguments on behalf of the accused, saying that my first argument was that Section 109 which is adduced is not attractive. The ingredients of 109 are not satisfied and therefore 109 is not applicable to this case. And if you remove 109, remaining all the offences are punishable with imprisonment of 7 years and less. And therefore I may be granted bail. My argument was that there is no serious injury to the accused. And injuries after going through the Hurt certificate, if the Hurt certificate was produced before the court along with the case papers, I requested the Honorable Additional Session Judge to go to the Hurt certificate and see if you say 30-40 people have assaulted you, injuries should be severe and on the entire body, on many parts of your body. It can't be at 1 or 2 places if 30-40 people are assaulting you. So that was my argument for the court. Then my second limb of argument was that no role is specified which accused has played what role in this offence. And then I gave an Honorable Bombay High Court's judgment of Aurangabad bench which says that when the role is omnibus and not specified in the complaint, the accused are entitled for bail. So on those grounds I argued and the Honorable Additional Sessions Judge at Maysail was pleased to grant bail to the accused on condition. Okay. Now there are several conditions imposed. One is that accused have to furnish 15,000 surety. Then the accused should not leave the country without prior permission of the court. Then the accused shall appear before the PI and IO of Valpoi PH as and when required. Then the accused shall not interfere with the complainant and prosecution witnesses and should give their detailed address, contact number to the IO and also furnish a copy of Aadhaar card or any other photo identity to the IO. These are the conditions and they are released today. Okay. There is a bail, their bails are granted.
Okay, now they're going to release it. Okay. I have taken the letter from the Honorable Sessions Court. I am going to go and give it at the entry at the Kolwale jail, and then the future legal formalities would be complete. लीज वाठाराबाहेर खासगी मालमत्तेत डंप केल्ले लोखंड खनिज सूचीबद्ध करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. तशेंच गोमेकोच्या वेगवेगळ्या खात्यांत 7 नवी पदां भरतले अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. शुक्रारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयले. Dump, which were declared by the erstwhile leaseholders in terms of clause 8.7 of the Goa Mineral Policy 2013 आमी घेता. म्हणजेच फाटले फावटी इन्व्हेंटरायज त्यांच्या लिस्टान तांच्यांनी दाखोवंक नाशिल्लो. ओके, असो ओर पडून आशिल्लो त्यांचोच. ओके, तो जो आसा पळय न्ही तो इट्स आउटसायड लीज. Second is in permission for the 4 posts of the medical officer in the blood bank in the Goa Medical College on the contract basis. Third one is in for the repair renovation of the existing building of the veterinary hospital at Kutti for the new government veterinary college. The सुरुवात है. Proposal for the amendment of the Goa Public Service Commission रेग्युलेशन 2020 वेरियस ह्याच्या संदर्भातले सिनियर रुल्स जे आसा आरआर्स जे चेंजीस केल्ले ते GPSC अमेंड करता. ताच्या खातीर आसा प्रपोजल. This was a different post. It is start from the senior assistant. Appointment of the pharmacist on the contract basis under the employees state insurance scheme ESI. Appointment of the physiotherapist for the 100-bedded ESI hospital in Margao. Proposal for filling of the one post on the lecturer in the Department of the Radiation Oncology on contract basis in Goa Medical College. Proposal of filling of the one post of the assistant professor in the Neuro and Vascular Intervention Radiologist in the Department of the Radio Diagnosis in the contract basis in the Goa Medical College. Proposal of the filling of the 2 posts of the assistant professor in the Department of the Cardiovascular and Thoracic Surgery on the contract basis in Goa Medical College. म्हादई हाऊस कमिटीची शुक्रारा बसका जाली. ह्या बसकेत म्हादई हाऊस कमिटीन कळसा बंडोराची संयुक्त पोवणे खातीर सर्वोच्च न्यायालयात धाव घेवपाची सरकाराक सुचोवणी दिल्या. नोव्हेंबर म्हयन्यांत संयुक्त पोवणे खातीर सर्वोच्च न्यायालया कडेन परवानगी मागतले अशी माहिती उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरान दिली. म्हादई हाऊस कमिटीची फुडली बसका महाराष्ट्रात जातली अशें मंत्री शिरोडकरान सांगलें. शुक्रारा म्हादय हाऊस कमिटीची बसका जाली. हे बसकेत कळसा बंडुरा प्रकल्पाची संयुक्त पळोवणी करपाविशीं परवानगी मेळोवपाचेर चर्चा जाली. ह्या संयुक्त पळोवणेंत प्रवाह समितीचे वांगडी तशेंच 3 राज्याचे अधिकारी वांटेकार जातले. कळसा बंडुरा प्रकल्पाच्या संयुक्त पळोवणे खातीर नोव्हेंबर म्हयन्यांत सर्वोच्च न्यायालयाकडे परवानगी मागतले. हे विशींची फुडली बसका महाराष्ट्रात जातली अशी माहिती उदका स्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकरान दिली. Very healthy discussions. आणि I would say quite good suggestions have come from members. मेंबर्सा कडल्यान म्हादईची संबंधी बरी सजेशन आयिल्लीं आसा. तातूंत एक सजेशन सामकी प्रामुख्यान तें म्हटल्यार आमी सगळो फॅक्ट आनी फिगर्स घालून आमी जें कोर्टान दिल्लें आसा सुप्रीम कोर्टान तेंच मातशें परत रिपीट करचें आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन करपा संबंदी आमकां परमिशन दिवचें. हें जॉयंट इन्स्पेक्शन प्रवाहाचे मेंबर्स आसतले आनी आमचे ऑफिसर्स आसतले. कळ्ळें ना, जेणे करून एक इम्पार्शियल रिपोर्ट आसा पळय तो सुप्रीम कोर्टाक वचूं शकता. So members गोवा महाराष्ट्र आणि कर्नाटक also no? ऑफिसर्स ऑफ प्रवाह. तिनी स्टेटीचे हय. तिनी स्टेटी ऑफिसर्स आनी प्रवाहाचे मेंबर्स कारण प्रवाह कमिटी आतां आयिल्ले आसा. सो ते आसले म्हणटकीर कितें जातलें की क्लियर तुका हें दिवपाक मेळटलें ओपिनियन कोण प्रवाह कमिटीचे लोक आतां दिवंक शकता. आतां जालें कितें आतां सगळे सबजुडीस म्हणटात. प्रवाह कमिटी म्हणटा सबजुडीस, कर्नाटका म्हणटा सबजुडीस, आमी म्हणटा सबजुडीस. म्हणटकीर ताका लागून सुप्रीम कोर्टांतले एक जर ऑर्डर मेळ्ळी वीच आर गोइंग टू आस्क फॉर इन द मंथ ऑफ नोव्हेंबर. कळ्ळें. आनी बाकीची सजेशन आयला पळय न्ही म्हणजे गुगल इमेजीस आसा पळय न्ही तो दर म्हयन्याक घेवचो म्हणजे जेणे करून तांचे कितें थंय एक्टिविटी चलता जर जायत आमचें लक्षांत येता. विरोधी आमदारांमदी आमदार कार्लूस फेरेरा, विरेश बोरकार, वेन्झी विएगस हे बसकेक हाजीर असले. फाटले जानेवारी महिन्यात म्हादय हाऊस कमिटीची बसका घेतिल्ली. आता वट्ट 10 महिन्यांनी बसका घेतली. म्हादयचो प्रश्न सुटावो करपा खातीर कितें पावलां उखल्ल्यात म्हूण प्रश्न केलो तेन्ना सरकारा कडेन त्या प्रश्नांची जाप दिवपाक जाली ना.
अशें आमदार विरेश बोरकाराचें म्हणणें. आयचे मिटिंगेची शॉर्ट अपडेट तुमकां दिवपाक सोदता. आयचे मिटिंगेक परत आमी विचारलें की जालां कितें, कित्याक तुमी परत मिटिंगेक आपयना. 6, 7, 8 म्हयन्यांनी मिटींग आपयली. आतां ऑक्टोबर जालो, जानेवारी टू ऑक्टोबर 10 म्हयने जाले. 10 म्हयन्यांनी तुमी मिटींग आपयली. ओके, 10 म्हयन्यांनी मिटींग आपोवन तुमी केलां कितें हें तांकां प्रश्न विचारलो तेन्ना तेंचे कडेन उत्तर हें आसा की आमचे कडेन कांय ना. आमी सबज्युडीस मॅटर आसा. सबज्युडीस तो एडवोकेट सुप्रीम कोर्टात तांकां करोडांनी पयसो फी आमी दिता ते म्हणटा सबज्युडीस आसा. दुसरे WIDचे ऑफिशियल म्हणटा सबज्युडीस आसा. तिसरो चीफ सेक्रेटरी म्हणटा, जो WID सेक्रेटरी आसा तो म्हणटा सबज्युडीस आसा. आनी चेअरमॅनूय म्हणटा सबज्युडीस आसा. अरे नाल्यार कमिटी कित्याक आसा? ऑलरेडी डायवर्जन जालां, थंय ऑलरेडी कन्स्ट्रक्शन जालां आनी होच आमचें म्हणटा की थंय वचपाक मेळना, थंय हें करपाक मेळना आनी आयज डिसिजन घेतला सुप्रीम कोर्टान अपील करतले. सो आतां हितून अशें कळोन येता की हो जो सरकार जो आसा, सरकार सामको तेंचें एडमिनिस्ट्रेशन टोटल लोटले विजय मऱ्यान शिपयार्डात फाटल्या शुक्रारा स्फोट जाल्लो. ह्या स्फोटात जखमी जाल्ल्या आनी दोगां कामगारांक मरण आयलां. ह्या कामगारांक GMCत उपचारा वेळार मरण आयलें. बिहारचो अभिषेक कुमार आनी उत्तर प्रदेशांतलो मनीष चौहान अशें मरण आयिल्ल्या कामगारांची नांवां जावन आसात. ह्यान पयलीं ह्या स्फोटात दोगां कामगारांक जाग्यारूच मरण आयिल्लें जाल्यार तिसऱ्याक उपचारा वेळार मरण आयिल्लें. तशेंच ह्या स्फोटात जखमी जाल्ले हेर 2 कामगारांची भलायकी गंभीर आशिल्ल्याचें कळ्ळां. 16 मार्चाक लोटले रासय हांगा विजय मरान शिपयार्ड जें आसा तातूंत ताजी यार्ड आसा तातूंत भितर तांची बोटी बांदपाचें काम चालू आशिल्लें आनी एक बोटीची जी बोट बांदताली तातूंत भितर 7 जाण लेबर काम करताले. वेल्डिंगाचें काम तांचे कडेन चालू आशिल्लें आनी थंय अचानक एक स्पार्क घेतलो, उजो जालो आनी मोठो हें जावन तातूंत भितर 2 जाण जे आसा 7 तांकां आगता मरण आयलें. म्हणजे ते जळे आनी 5 जाणांक GMCक शिफ्ट केले. दुसरे दिसाक हो जो हें जालो उजो मोठो पेट जालो ताजे नंतर दुसरे दिसाक आनी एक लेबर आसा ताका आपलो जीव वगडावचो पडलो आनी आयज 2 जाणांक आपलो जीव वगडावचो पडिल्लो आसा. तातूंत भितर विजय कुमार आनी मनीष चव्हाण हे 2 जाणांक आज आपलो म्हणजे तांकां आज GMCक उपचार घेता आसतना मरण आयिल्लें. उरिल्ले 2 कामगार जे आसात तांचो GMCक ट्रिटमेंट चालू आसा आनी तांची कंडिशन सामकी क्रिटिकल आसा. पुलिसांनी ह्या कंपनीचो जो सेफ्टी ऑफिसर आशिल्लो ताका निग्लिजन्सा खातीर आनी कांय सेफ्टी मेजर्स घेतले नाशिल्ल्या खातीर अटक केल्ली. ताजे नंतर ताजी बेलीचेर सुटकाय जाली आनीक पुलिसांनी सद्याक जेन्ना दक्षिण गोंयचे कलेक्टरान आदेश काडलो की त्वरीत ह्या कंपनीचें काम बंद करचें. आतां त्या कंपनीचें काम थंय सगळें टोटल ठप्प आसा, बंद आसा आनी पुलीस पारोय थंय दवरिल्लो आसा की चोरयांक बी काम करता काय पळोवपाक लागून. फॅक्टरी आनी बॉयलर्सान आपलो अहवाल जो आसा तो ऑलरेडी सबमीट केल्लो आसा आनी ह्या अहवालाक म्हणिल्लें आसा की जे सेफ्टी मेजर्स घेवपाक जाय आशिल्ले काम करतना ते कांयच घेतिल्ले नाशिल्ले अशें फॅक्टरी आनी बॉयलर्सान म्हणिल्लें आसा. त्याच बरोबर कंपनीक जी कंपनी आसा विजय मरान तांकांय आदेश आसा की 7 दिसां भितर आपलो अहवाल जो ऑडिट आसा तांचे कामाचो सेफ्टीचो बाकी सगळो अहवाल हो सादर करपाक जाय नाजाल्यार ताजेर वेगळी एक्शन जातली. आनी सद्याक जी म्हायती मेळटा त्या प्रमाणे 7 5 लेबर जे आसात तांकां मृत्यू आयिल्लो आसा आनी 2 हे आसात ते क्रिटिकल कंडिशनान आसा. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरव प्रभू उलयतां. ह्यान फुडें कमी वीज वापरप्यांक 20% सूट मेळटली. सांजेच्या 5 ते सकाळी 9 मेरेन विजेचो गैरवापर करप्यांक वा हिसपा भायर विजेचो वापर करप्यांक अतिरिक्त 20% कर भरचो पडटलो अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिली. आयकात. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान नवीन वीज बिल नेमांची घोषणा केल्या. कमी वीज वापरप्यांक 20% सूट मेळटली. जाल्यार सांजेच्या 5 ते सकाळी 9 मेरेन विजेचो गैरवापर केलो वा हिसपा भायर वीज वापरली जाल्यार 20% अतिरिक्त कर आकारतले अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिली. ह्या प्रस्तावाक मंजुरी दिवपा खातीर 2 वर्सां अभ्यास केला आनी हो उपक्रम आता डिसेंबराच्यान लागू जातलो अशें मंत्री ढवळीकारान सांगले. डे बाय डे डिस्काउंटूय चालू जाता. डिस्काउंट म्हणल्यार ही लायट लोक कमीत कमी सकाळी 9 ते 5 पर्यंत ते प्रपोजल ऑलरेडी केले. 5 पर्यंत कमीत कमी वापरता ताका 20% डिस्काउंट मेळटा. लायटीचे खंयचे 9 ते रातचे 9 ते 5 सकाळचे तांकां 20% पर्यंत रिबेट मेळटा. त्या शिवाय जे लोक रातचे लायट वेस्ट करता आनी कितें वापरता दिवे तशेंच दवरता वता तांकां बिटवीन इवनिंग 5 टू सकाळचे पर्यंत 20% एक्स्ट्रा
पूण सर म्हाका सांग सगळे लोक रातचेच घरा आसता पळय तेंची चड युजीस रातचीच जाता मागीर दिसतली कशें कितें मेळत तशी लायट वापरता म्हणून गेला तातूंत भरपूर फायदो आसा 20% डिस्काउंट जो आसा पळय एकदम भरपूर पण आता ह्या दिसांनी गरमी जातली तेन्ना एसी बेसी सगळे मागीर कितें करप तर तातूंत तुमचें लक्ष येवना कमीत कमी जे वापरता जो चलता एसी बी सगळे जाता मातशें तुमी स्टडी करा विचार केले खूब विचार करून 2 वर्सां हांवें सिस्टमॅटीक विचार केला आनी त्या नंतर हें सगळें अप्रुवल जालें. पूण लोकांगेर कांयच ना तांकां डिस्काउंट कशें तुमचे जे प्रश्न आसा पळय ताचे पयलीं तूं कंप्लीट स्टडी कर आनी देन काम कर. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. उसगांव तिस्को वाठारांत कोयराचो व्हडलो प्रश्न उप्राशिल्लो आसा. MRF कंपनी लागसार दिसान दीस कोयराची राशी वाडत आसा. थळाव्या पंचायतीन ह्या सुवातेर CCTV कॅमेरा बसयल्यात तरी लेगीत लोकांनी कोयर उडोवपाचो प्रकार बंद करूंक ना. ह्या कोयराक लागून पुराय वाठारांत घाणयारो वास पसरिल्लो आसा. येवच करप्यांक नाकार हात दवरून वचचें पडटा. देखून कोयर उडयतल्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. फाटल्यान तो पळय कचरो हांगा परत सुरवात केल्ली आसा. फाटल्यान हांगासर ते काडून व्हरताले पूण आतां ह्या दिसांनी पयलीं भयंकर कचरो हाडून उडयला. लोकांक इतले हें ना म्हणजे कित्याक भिरांत म्हणटा ती ना कारण हांगा दोनूय सायडीच्यान CCTV कॅमेरा आसा पूण CCTV कॅमेरा आसले पंचायतीन ते जे कोण उडयता पळय तांकां डिटेक्ट केला काय ना हेजेर मातशें मेन क्वेश्चन आसा. जर तांकां जर पनिशमेंट दिलो की जर दंड दिलो जाल्यार इतलें हें जावचें नासलें आनी लोकांक ती संवय जाल्ली आसा. तर हांव पंचायती कडेन मागता जे पळय हे CCTV कॅमेरा बसयला तांकां हें करचें डिटेक्ट करचें आनी तेंचेर खरेंच सुद्दां दंड काडचो जाल्यार एक कचरो येवचा आनी लोकांनी सुद्दां हें करपा आपलें घर साफ करता आनी कचरो हाडून हांगा उडयता. इवन तुमी बारीकशे पळयत जाल्यार ते देवा खातीर फुलां सुद्दां त्या कचऱ्या काडून उडयल्लीं आसा. जाल्यार हे लोक आसा पळय तेंच्यांनी इतले खालची पातळी हें करची न्ही कारण हो कचरो आसा पळय तो वेवस्थीत घरा कडेन ताचो विल्लेवाट करचो अशी हांव सगळ्या कडेन विनंती करता. येतना वयतना कितें घाणी बी वास येता न्ही घाणी म्हणजे आतां सद्या कितें आतां हो थोडे दीस जाला आसा आतां रेग्युलर काडटले आतां हे 15 दीस जाले आतां सगळेच परत कचऱ्याचो ढीग पडलेलो आसा ताका लागून परत सगळी हे जाल्लेलो कचरो वाडत गेल्लो आसा. आमी उसगांव हांगा MRF जंक्शन हांगा आसा ज्या जाग्यार हांगा मोठ्या प्रमाणात कचरो उडयल्लो वयता. फाटली ती पयलीं हेज्यान पयलीं भरपूर कचरो उडयताले पूण जेन्ना हो CCTV हांगा कॅमेरा लायला दोनूय सायडीच्यान तेन्ना कचरो उडोवपाचें हांगा कमी जाल्लें पूण आतां लोकांनी परत चालू केला आनी सगळी पिशवी बी सगळी रस्त्यार भोंवता आनी हांगा जे हे आसा जे कचऱ्याचे घाण येयल्ल्या कारणान हांगा येवपाक वचपाक लोकांक खूब त्रास जाता वाहन चालकांक त्रास जाता. तेन्ना ह्यो जे CCTV बसयल्या तेजी वयली फुटेज काडून पंचायतीन ना जाल्यार संबंदीत जे खातें येता हांगा RPWचे रस्ता विभाग तेणी हांगा ताका दंड थोडोवचो जे CCTV कॅमेराचे कोण उडयता ते पळोवन तांकां नंबर काडून तांकां दंड थोडोवचो अशी मागणी वाहन चालक करीत आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर उजवांचेर एकनाथ खेडेकर. मूळ गोंयकारांक सरकारी नोकऱ्यांची संद मेळची म्हणून कर्मचारी भरती आयोगाच्या परीक्षेत कोंकणीचो आस्पाव केला. मात 15 वर्सांचो राबितो वा गरजेची हेर पात्रताय आसली तरी लेगीत कोंकणी विशयांत पास जावप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. मुख्यमंत्री सावंतान शुक्रारा कर्मचारी भरती आयोगान वेंचून काडिल्ल्या उमेदवारांक नेमणूक पत्रां दिली. ज्युनियर स्टेनोग्राफर प्रोग्रामर आणि टेक्निकल असिस्टंट अप्रॉक्सिमेटली 50 कॅन्डिडेटाक ऑफर लेटर्स जी आसा पळय आज दिता. म्हाका खूब खोस भोगता ग्रुप C कॅटेगरीचे पोस्ट हे स्टाफ सिलेक्शनाच्या अंतर्गत रिक्रुटमेंट करता आसतना आमी स्टाफ सिलेक्शनान हो प्रोसेस सिम्प्लिफिकेशन केलो. ह्या प्रोसेसान पुराय ट्रान्सपरन्सी हाडली. हातूंतल्यान मेरिट एफिशियन्सी आमकां दिसपाक लागलेली आसा. इट इज टोटली टेक्नॉलॉजी ड्रिवन ऑनलायन मॅनेजमेंट एप्लिकेशन आणि ऑनलायन एग्जाम आणि रिझल्ट हातूंतल्यान सगळ्या जाणांक दिसपाक लागल्या. एक खासा गजाल मुद्दामून सांगता पयलीं भुरग्यांक मल्टिपल एग्जाम दिवच्यो पडटाल्यो. एखाद्या भुरग्याक जर LDC जावपाक जाय आसत जाल्यार तो सांगतालो आपूण 25 एग्जामी दिल्यो आपूण 30 एग्जामी दिल्यो. आतां पूर्ण वर्सभरांतल्यान 25 आनी 30 एग्जामी दिवपाची गरज ना. सिंगल एग्जाम दिल्या उपरांत वेगवेगळ्या तरेच्या डिपार्टमेंटांतल्या पोस्टाक तो एपियर जावपाक शकता आनी ह्याच एग्जामींतल्यान म्हणजे तो ऑनलायन एप्लिकेशन फायल करता ताजी एग्जाम ही डिजिटल एग्जाम आसता. तो भायर सरता आसतनाच ताका ताजे मार्क कळटा आनी तातूंतल्यानूच
मेरिट बेसिसचेर सिलेक्ट जाल्ले भुरगे गोंयच्या युथा खातीर आनी वयल्यान इट इज एन मोर प्रिफरन्स फॉर द गोवन यूथ हांव म्हणटलो घडे जरी 15 वर्सां रेजिडन्स कंपल्सरी जरी असली जो पर्यंत कोंकणीचो पेपर असल्या कारणान खुबश्या भुरग्यांक म्हणजे आमी म्हणटा की मेरिटात जरी आयलो आनी कोंकणी पेपरात फेल जाल्लो असलो जाल्यार सुद्दां ताका ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळना म्हणून मूळ गोंयकाराक दिवपा खातीरूच स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे आसा हे आमचें काम करता. आज सिलेक्ट जाल्ल्या सगळ्या भुरग्यांचे हांव परत एकदां म्हणजे मनापासून तांचे खूप खूप अभिनंदन करता. लोकांक सर्व्हिस दिता आसतना सुद्दां तशाच पद्दतीच्यो बरी सर्व्हिसीची अपेक्षा ही तुमच्या सगळ्यांकडल्यान आसा. कारण जेन्ना गव्हर्मेंट एखाद्याक मेरिट आनी ट्रान्सफरन्सीच्यो गजाली सांगता तुम्ही बी त्याच पद्दतीत मेरिट आनी ट्रान्सफरन्सी तुमच्या सगळ्यांकडल्यान आमी अपेक्षीत दवरता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान शिवोले मतदारसंघाचेर दोळो दवरला. 2027 चोपी विधानसभा वेंचणुकेत या पक्षाचे राजकीय चित्र स्पष्ट जातले असो दावो आमदार मायकल लोबोन केला. मनोज परब हांणी म्हजी प्रतिमा इबाडपाचो यत्न केला पूण ते पुराय चुकीचे आसा. मनोजान लोकांची दिशाभूल करची न्हय अशी शिटकावणी मायकल लोबोन दिली. तशेंच देव सगळे पळयता अशें लोबोचें म्हणणें. एक्सपोज काय तितून एक्सपोज म्हणटा पळय ते ना 386 एप्लिकेशनां केल्या तेणी. दॅट स्पीक्स वॉल्युम्स. In short, I am telling you, 386 number speaks volume. So they are concerned about Shiolim constituency. So this speaks volumes. How many applications have gone to logical end has to be checked. म्हणजे ऍप्लिकेशन हांवें ऍप्लिकेशन केलें लॉजिकल एंडाक गेला हो ना. आतां आमी एक फायल मूव करता आणि ते आमी सगळी फायल मुवमेंट करून पास करून हाडटा आणि मागीर तो नाल फोडटा आमी आणि तो रोड हॉटमिक्स जाता वो रिटेनिंग वॉल जाता वो आनी कसलें काम जाता. सो ताका म्हणटा लॉजिकल एंड. 386 एप्लिकेशन्स हॅव गॉन ऑन डेफ इयर्स जाली म्हणजे कोणेच तेजेर कारवाई करूंक ना. एप्लिकेशन केल्या आनी तशीच आहा. मनोज परब थंय अंजुना वयता ते सगळें जें कितें बांदकाम चालू तें पळयता आनी मागीर प्रेस कॉन्फरन्स हेच्या फाटसून कोण तरी बोलवता धनी कोण तरी वेगळो आसतलो अशें तुमकां दिसता अथवा खंयची पार्टी ना. हांवें सांगलें तुका न्हू पॉलिटिकल पार्टी RG हॅज सेट आयज ऑन शोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. 2027च्या इलेक्शनान कळटलें कितें पळय तें कोण खंय आहा पळय तो. आमी बेश्टे कॅरेक्टर एसेसिनेशन मनोज परबाचें वो आनी कोणाचें वो तेजे फॅमिलीचें करप योग्य न्हू. तेणें जे भाशेन आमचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन काल करपाचो प्रयत्न केलो हे तेणें प्लॅटफॉर्म रॉंग यूज केलो हे म्हाका तरी दिसता. ते एक कसलें रिटेनिंग वॉल आनी तो कसलो प्रेस आनी ते कसले लोक आख्खे विलेजीक आपयले तेणें. अंजुनचे 8-9 जाण आसले. सो इट स्पीक्स वॉल्युम्स. आनी हांवें जें म्हटलां पळय तें ही इज वेलकम टू कम इन Sholim constituency to do his propaganda of his party and convince the people. आमी जे भाशेन कन्विन्स करता लोकांक की आमकां मत तुमी कित्याक घालचें सेम भाशेन तेणें कन्विन्स करचें. असले स्टंट करून कन्विन्स लोक जावचे ना. दिवचलच्या वावटी कुडचेरे वाठारात अचकीत सुणी मारपाचे प्रकार सुरू जाल्यात. ही सुणी वीख बादा काय हेर कारणांक लागून मरतात ते स्पष्ट जावंक ना. मात वाशीन तोपल्या उपरांत सुणी मेल्यात असो लोक दावो करतात. मिशन रॅबीज अभियाना खाला 10 दिसां पयलीं म्हळ्यार 15 ऑक्टोबराक हे सुण्यांक वाशिनां तोपयल्लीं. वाशिनां तोपल्या उपरांत दुसऱ्या दिसाच्यान सुणी मरपाक लागल्यात. पावटी वाठारांत 2 ते 3 सुणी मेल्यात जाल्यार हेर कांय सुणी अशक्त जाल्यात. हे आम्ही घरात पोसलेले कुत्रे पळय असले ते आता 1 आठवडो झालो. वॅक्सिन दिल्या उपरांत 2 कुत्रे माझे मेले म्हणजे माझ्या वाड्यात माझ्या भावाचो माझो एक मेलो आणि आता फुडें वॅक्सिन दिवन तेंच्यानी कसले कितें दिता हे कळना कित्याक लागून दिवचे. हेजी कितें तरी तेंच्यानी परत नोंदणी करची की बाबा हे दिल्या उपरांत कित्याक लागून जालें तें. म्हाका एक सांग आनी कुत्रे बाकीचे कशे आसा? बाकीचे कुत्रे हे पळय अशी परिस्थिती कडकडटात ते. तुमचो सारको हे आसा वॅक्सिन दिल्या उपरांतूच हे आला? माझ्या कडेन हे ना ऑप्शन कांयच नासलें म्हणजे म्हाजे बरे कुत्रे पोसलेले जाय भायर कित्याक आनी कोणाक त्रास ना कितेंच नासलें. पूण वॅक्सिन दिल्या उपरांत हे पळय अशें जाता हे
तेंच्या कडेन पयलीं दिल्ले तेन्ना अशें जावंक नासलें पूण एक फावट आतां हे पळय अशे त्रास जाता तांकां. पण तुम्ही डॉक्टराकडे बी दाखवून हाडल्या? डॉक्टरा कडेन बड्ड्या व्हरून ते डॉक्टर दाखोवन हाडले. ते म्हणपाक लागले बरें जातलें म्हणपाक लागले. वेटरनरी डॉक्टर? हय. प्रायवेट काय कसली ती म्हाका सारकी खबर ना तेंची. प्रायवेटूच ते? हय. पण तेंच्यांनी कितें सांगलें बरें जाता? बरें जातलें म्हणून. बरें जातलें म्हणटा अजून तो खायना. हांव ताका आतां पळय रात सकाळी आनी सांजचे आनी 2 टायम ताका दूदच दिता सद्या. म्हणजे हो आतां सध्या सामको कटकट्टा? हय कटकट्टा. बरं, आता एक मेलो एक मेलो आणि एक भावाचो? तेजो असोच जालो. तेकाय येल्लो थंयसरूच. कालूच मेलो. म्हणजे तुमचे एक दुबाव आसा की वॅक्सिनाक लागूनच? वॅक्सिनाक लागून डावटफूल आहा म्हाका. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना. The Government of Goa, Department of Tourism, proudly presents Deepotsav 2025 on 25th October at Art Park, Porvorim. Culinary contest, drawing competition and pottery workshop, along with musical program Sur Tal by Goa's famous artists. On 26th October at Saligaon, cooking competition, Veshubhusha and Rangoli competition, Fugdi performances and musical presentation Suroki Deepavali will be held. 26th October at Mapsa Taxi Stand, we have cooking, Akash Kandil and Fugdi competition. Rhythm of Lights will bring together music, dance and illumination in perfect harmony. Across 4 other venues including TV Aldona, Kalangut and Shiolim, cooking competition will be organized. Let's come together to celebrate this Deepotsav with joy, unity and radiant glow of our culture. Happy Diwali! हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकांपर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलींशीं वर्सां गोमंतक पेपरान जो गोंयचे प्रत्येक गांवागांवांतले कोनशांतले जे इश्यूज आसा ते हायलायट केल्ले आसा आनी अशें फुडेंय पासून अशेंच येवपाक जाय. कारण प्रत्येक जाणांक जो गोंयकारांक विशय जो लागता तो विशय न्यायाक पावपाक जाय. गोंयचे जे इश्यूज आसा आनी मुद्दे आसा हे गोमंतक न्यूज पेपराचेर आमकां प्रत्येक वेळार दिसून येता. गोमंतकांतलें गोंयांतलें एक जुनें वर्तमानपत्र. संपूर्ण गोंयची जी नॉलेज जी आमकां मेळटा, जी दैनीक म्हायती मेळटा, तातूंत ज्ञानाक भर पडटा. अशा तरेचो गोमंतक हो दैनीक. गोमंतक दैनीक जे आसा हे गोमंतक दैनिकान सगळे तरेची आंदोलन गोंयांत जी जाल्या आनी तेणे सदांच त्या आंदोलनाक भाग घेतात. सगळे वेळार त्या आघाडीचे आशिल्ले गोमंतक दैनीक पेपर जो आसा हो सगळ्यान गोंयचो जुनो आनी गोंयान हेज्या बद्दल म्हाका खूब प्रेम आनी आवड आसा. गोमंतक वाचल्या शिवाय काही लोकांक चैन पडना. जे आयज गोमंतक वृत्तपत्रांचे तेंच्यांनी बातमी दिवपाचो ताचो पवित्र जो आसा ते सत्य उघडकीस हाडप हो त्यांचो एक मेन ऑब्जेक्टिव्ह आसा. गोमंतक व कोकणचे पहिले अग्रेसर दैनिक दैनिक गोमंतक.
लीज वाठारा भायर खाजगी मालमत्तेत डंप केल्ले लोखंड खनीज सूचीबद्ध करपाक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. तशेंच गोमेकोच्या वेगवेगळ्या खात्यात 7 नवी पदां भरतले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. शुक्रारा जाल्ले मंत्रिमंडळ बसके उपरांत मुख्यमंत्री उलयलो. म्हादय हाऊस कमिटीची शुक्रारा बसका जाली. हे बसकेत म्हादय हाऊस कमिटीन कळसा बंदराची संयुक्त पळोवणे खातीर सर्वोच्च न्यायालयात धाव घेवपाची सरकाराक सुचोवणी दिल्या. नोव्हेंबर म्हयन्यांत संयुक्त पळोवणे खातीर सर्वोच्च न्यायालया कडेन परवानगी मागतले अशी माहिती उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकरान दिली. म्हादय हाऊस कमिटीची फुडली बसका महाराष्ट्रात जातली अशें मंत्री शिरोडकरान सांगलें. लोटले विजय मरेन शिपयार्डात फाटल्या शुक्रारा स्फोट जाल्लो. ह्या स्फोटात जखमी जाल्ल्या आनीक 2 कामगारांकूय मरण आयला. ह्या कामगारांक जीएमसीत उपचारा वेळार मरण आयले. मूळ बिहारचो अभिषेक कुमार आनी उत्तर प्रदेशांतलो मुनीश चौहान अशे मरण आयिल्ल्या कामगारांची नांवां जावन आसा. ह्यान पयली ह्या स्फोटात 2 कामगारांक जाग्यारूच मरण आयिल्ले जाल्यार तिसऱ्याक उपचारा वेळार मरण आयिल्ले. तशेंच ह्या स्फोटात जखमी जाल्ल्या हेर 2 कामगारांची भलायकी गंभीर आशिल्ल्याचें कळटा. यान फुडें कमी वीज वापरप्यांक 20% सूट मेळटली. सांजेच्या 5 ते सकाळी 9 मेरेन विजेचो गैरवापर करप्यांक वा हिस्पाभायर विजेचो वापर करप्यांक अतिरिक्त 20% कर भरचो पडटलो अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान दिली. मूळ गोंयकारांक सरकारी नोकऱ्यांची संद मेळची म्हणून कर्मचारी भरती आयोगाच्या परीक्षेत कोंकणीचो आस्पाव केला. मात 15 वर्सांचो राबितो वा गरजेची हेर पात्रताय आसली तरी लेगीत कोंकणी विशयांत पास जावप गरजेचें आशिल्ल्याचें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. मुख्यमंत्री सावंतान शुक्रारा कर्मचारी भरती आयोगान वेंचून काडिल्ल्या उमेदवारांक नेमणूक पत्रां भेटयलीं. शुक्रारा कोलवाळे बंदखणीत कैद